karza rupa तीन आईला तुझे मुका हाडला मोजां karza rupa आईला तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या मुदा आईला तुझ्या दारा दर्शन दी सोम्या मुदा तू आमचो वर्सण वंदा पाया पडता तुझे समका तू आमचो वर्सण वंदा पाया पडता तुझे समका आया तुझ्या दारा दर्शन दे सोम्या मुदा आया तुझ्या दारा दर्शन दे सोम्या मुदा आया तुझ्या दारा मग चंद दोळे आम्ही दापिया आमच्या दोन्ही हात आमच्या मुखार उदारे दवरिया परत आम्ही दिंत म्हणया आईले हांव सोम्या तुझ्या दारार दर्शन दे सोम्याकडे मागा तुम्ही हांगा बरोसो आदार आसा ह्या बहु पवित्र साक्रामेंतान तुमचे दोन्ही हात उदारे दवरून त्या जेजू कडेन मागा सोम्या तुझे दर्शन दी म्हाका आमकां हरी एकल्यागे दर्शन दी त्या सोम्या कडेन आमी मागया मोगाचें हालेलुया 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 मोगळां जेजू या बहु पवित्र साक्रामेंतान तूं गरजतो आदार आसाय तुझे हजरपण आमी वळखून घेता तुका आमी नमान करता आराधन करता सोम्या 2025 वर्सां आदी ह्या संवसाराक तूं आयिल्लोय त्या वाठांनी सोलून गेलोय लोकांच्या घरांनी गेलोय त्या लोकांक भेटलोय सबारांक तुवें आपडलें घेवन गेलें तुजी सकत कृपा तांच्या जिवितांत वाळयली सोम्या जेजू तुजें दर्शन सबारांच्या जिवितांत तुवें दिलें हरी एकल्यागे बरें करीत तूं मुखार गेलोय सोम्या तुलसू तो ह्या बहु पवित्र साक्रामेंतान ह्या घडये आजार आसाय म्हणलें पावर्थान हांव पात येता सोम्या तुलसू तो 2025 वर्सां आदी ह्या संवसाराक आयिल्लो तुलसू लोकांच्या घरांनी गेल्लो लोकांक भेटोवन गेल्लो लोकांच्या मोगान बरयल्लो लोकांक आपडलो गुण केल्लो तुजी कृपा सकत तांच्या कुडीन वाळयल्लो सोम्या तुलसू हांगा आसाय तुजेर पात येता सोम्या तुजेर पात येता सोम्या तुका आराधन करता नामान करता स्तुती करता सोम्या जेजू ह्या घडी हांगासर दिपयेर पडलेल्या हरी एका या भावा भयणीक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता विविध माध्यमां मारिपात गांवांत परगांवांत हांव ह्या आराधनान वांटेली जावच्या हरी एका पावंडांक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता सोम्या तुजें दर्शन तांकां दी हरी एकल्यागे तुजें दर्शन सोम्या ह्या घडये दी सोम्या तांकां लागीं सर सोम्या तांच्या लागीं सर सोम्या तांकां आपड सोम्या तुजी दैवीक सकत कृपा तांच्या कुडींत तांच्या जिवितांत वाळय सोम्या आज तुज्या मुखार सरपडून तुका वेंगता सोम्या तुका तांणी मोगान वावरतान वेग मारल्या सोम्या आपड सोम्या तेजो आपड हरी एकल्यागे तुजे आशिर्वाद दी बेसांव दी सोम्या तुजी सकत कृपा वाळय सोम्या तांचे संगत राव सोम्या तुजे दर्शन दी सोम्या हरी एकल्यागे दर्शन दी सोम्या तुजी कृपा वाळय सोम्या सकट वाटो तांकां उक्ते कर सोम्या ह्या आराधना वेळा तुजे कडेन परतून मागता सोम्या तुजे कडेन परतून मागता सोम्या तुज्या नांवान हांव मागता सोम्या तुज्या तुवें म्हळ्यार तुज्या नांवान मागलेलें मेळटा म्हणून तर तुज्या नांवान मागता सोम्या हरी एकल्याक आपोर सोम्या हरी एकल्याक आपोर सोम्या तांचे वाटो उक्ते कर सोम्या तांकां बरेपण लाभय सोम्या तुजो सांगाती तुजें दर्शन दी सोम्या टच देम लॉर्ड जीसस ब्लेस देम लॉर्ड जीसस anoint them Lord Jesus may your mighty power flow Jesus bless them Lord Jesus bless them Lord Jesus thank you Lord Jesus praise you Lord Jesus we glorify your name Lord Jesus hallelujah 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 praise the Lord praise the Lord praise the Lord praise the Lord hallelujah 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 सगळं मी बसया मोगाचें
आयच्या पयल्या वाचपांतली सिराकाच्या पुस्तकांतली उतरां बरें करून वाचतलें आमच्या भयणी तुमी आयकलें. ह्या पत्रांतली उतरां हांवें एक घडी उडासा काडलें जाल्यार भियेनाका, तुवें तुजे दीस सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार. भियेनाका, तुजे दीस तुवें सुखान संपोवच्या खातीर ताका वेंग मार. मोगाल भवन आनी भयणीनो, ह्या सोमयाक आमी वेंग मारी जाय. ह्या सोमयाक आमी वेंग मारी जाय. आनी जर तर सोमी आनी सोमयाच्या वेंगेंत हांव आसा, आमचें जिवीत सार्थक मोगाचें न्हू, आमचें जिवीत बेसांवांनी भरलेलें. इंग्लिशांत एक पिंतूर आसा, हांवें मस्त पोटी पळयलां, मस्त जाणांक हांवें दाखयलां. प्रत्येक जावन सिस्टरांक आमी क्लास शिकान घेतना टर्शियन्सांक प्रत्येक जावन हांवें दाखोवचें आसलें एक मुवी. आनी ह्या मुवीचें नांव जावन आसा करेजियस म्हणली मुवी, इंग्लिशान करेजियस. आनी ह्या मुवींत एका बापायचो पात्र भुरग्यांत, एका बापायचो पात्र तेज्या भुरग्यांत. आनी ह्या मुवींत एक बापूय आनी ताका दोगां भुरगीं, एक चली आनी चलो. चली असो मस्त मोग करता, चल्याक तितलो मोग दाखयना. आनी हे चली एक दीस एक्सिडेंट जावन मरण पावलें. आनी त्या घडये हो बापूय रडता आनी रडता कांगाल जाता. आनी त्या घडये ह्या बापायक आपणसो पात्र, म्हज्या पुता थंय हांव खेळो ना, म्हज्या भुरग्यान थंय खेळो ना, हांव एक बरो बापूय जावं ना म्हणलें. त्या घडये ताका भोगता मोगाचें न्हू, भोगता. आनी ताचें जिवीत नविकृत करूंक तो प्रयत्न करता. आनी निमान ह्या मुवीच्या अखेरेक येताना एक रेजोल्युशन, एक निर्धार करचें तें एक गडीत आसा. आनी ह्या निर्धारांत अशें आसा, उतरां अशीं आसलीं. तो म्हणटा सक्कडा मुखार, सक्कड दादल्या मुखार, सक्कडा मुखार म्हणटा, हांवें आनी म्हज्या घराण्यान, हांवें आनी म्हज्या भुरग्यांनी, हांवें आनी म्हज्या पत्नीन सर्वेस्पराक वेंग मारल्या, सर्वेस्पराक वेंग मारल्या. म्हजें आनी म्हज्या घराण्याचें जिवीत सर्वेस्पराक हांवें समर्पण केलां. ह्या फुडां हांवें म्हजें जिवीत, म्हज्या कुटुंबाचें जिवीत हांवें चलोवन व्हरचें न्हय, सर्वेस्परान चलोवन व्हरचें. हांवें म्हजें जिवीत ताच्या हातांत हांवें समर्पण केलां. हांवें सर्वेस्पराक वेंग मारल्या म्हणटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचेनो आमचें जिवीत आमी चलोवन व्हरचें न्हय, आमचें जिवीत चलोवन व्हरचें आमच्या सोमयान, आमच्या सोडवणदारान, ह्या संवसाराच्या रायान आमचें जिवीत चलोवन व्हरचें. त्या देखून हांवें सांगलें, आमी हरी एकल्यांनी ताका वेंग मारूंक जाय. मोगाचेनो आमचें जिवीत ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करूंक जाय. आनी केन्ना आमी हें करूंक तयार आसा, केन्ना आमी तें करता, आमच्या जिवितांत आशिर्वाद वालतात, आमच्या जिवितांत बरेपण वालता, आमच्या जिवितांत सोमी आमच्या बगलेक तो रावता. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्या देखून इसाया प्रवादी अध्याय 12 वाक्य 2 म्हणटा, देव म्हजें तारान, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भियोंचो ना, कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कितलीं सोबीत उतरां बळ्या मोगाचेनो. देव म्हजें तारान, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भियोंचो ना, कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन. सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन. एक घडी ही उतरां सांगाता म्हणे आपल्या दोनी हातार द्यायचे दवरा. देव म्हजें तारान, देव म्हजें तारण, हांव ताचेर विश्वास दवरतां, हांव ताचेर विश्वास दवरतां आनी हांव केदींच भियोंचो ना, आनी हांव केदींच भियोंचो ना, कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ, सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन, आनी म्हजें गायन, आनी म्हजें गायन, आनी म्हजें गायन, आनी म्हजें गायन. आनी म्हजें गायन. कीर्तन 20:3 वाक्य 4 म्हणटा, कळक्या पालक्यांत हांव सलांतरी, कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजें सोवें आसाय, तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. केन्ना ताचेर विश्वास दवरता ही उतरां आमची जातात. कळक्या पालक्यान तरी सलांतरी हांव भियोंचो ना, कित्याक तूं म्हज्या सांगात आसाय, हांव एकलो न्हय, म्हजें जिवीत हांवें तुका दिलां आनी तुवें म्हाका घेतलाय.
म्हाका तुजो जावन घेतलाय आनी तूं म्हजे सांगात आसाय म्हजें जिवीत तूं चलोवन व्हरताय हांवें कोणाक कित्याक भियेजय तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका दितात परतून उतरां एक घडी सांगात म्हणी आमचे दोनी हात आमच्या अर्देशार आसून दी कलक्या पालक्यांत कलक्या फलक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कसलेंच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय तूं म्हजे सवें आसाय तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात मोगाचें परतून सोमियाचेर भावार्थ पातयेनी दवरून ही उतरां आमची करून आमी म्हणया मोगाचें सोमियाक सांगया सगळें तुमचें जिवीत ताका समर्पण करा ताचेर विश्वास दवरा ताचेर पातयेनी दवरा मोगाचें ह्या सक्रामेंतांत आसो तो उंडो न्हय सोमी कोरोसो जिवो आजार आसा तुका आनी म्हाका नांवान वळखोवचो ह्या घडये तुका आनी म्हाका पळोवचो म्हाका आनी तुका लागीं येवन ताचें दर्शन दिवचो तोच सोमी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा ताका सांगया धैर्यान सांगया कित्याक म्हजो भावार्थ म्हजो भरवोसो तुजेर एकल्याचेर तुजे शिवाय म्हाका पातयेनी ना सोमिया म्हूण त्या सोमियाक सांगून परत ही उतरां आमची घन आमी व्हडा पातयेनी काळज दंतावन काळजाच्या त्या गुंडायतावन त्या सोमियाक आमी सांगया आनी म्हणया कलक्या पालक्यांत हांव सलांतरी कसलेच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात हालेलुया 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 एक घडी आमचे दोळे दांबिया परत आमचे दुनियात आमच्या अर्देचेर आसून दी संपूर्ण तरान तुमकां सोमियाच्या पांयां तळा दिया मोगाचें न्हू आसा तशें दिया तुमचें बरेपण तुमचें खोटेपण तुमचो संतोष तुमची बेजाराय तुमचें सूख तुमचें दूख हर एक संगती ह्या घडये ताका दिया ताच्या पांयां तळा समर्पण करया तो तुका वळखता संपूर्ण तरान वळखता तूं कोण तूं कितें तूं कसो ताका कळीत आसा ताका संपूर्ण त्या सोमियाच्या पांयां तळा आमकां आसा तशें आमी समर्पण करया सोमी तुका ह्या घडये तुजें नांव कान उलो मारता तुजें नांव कान उलो मारता म्हूण उडास दवर तो ताळो तुज्या कानांनी तुका आयकोन दी सोमी म्हणटा तूं म्हजो तूं म्हजें हांव आसां तुज्या सांगाता हांव आसां तुज्या सांगाता सोमी म्हणटा तुका त्या ताळ्याक कान दी तुजें जिवीत ताका उगडा कर तुजें जिवीत ताका समर्पण कर तुमची जबाब आराधन तुका सुमियान जेसू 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 आमच्या सुमिया आणि आमच्या देवा आराधन तुका सुमियान जेसू आमच्या तारोका आराधन तुका सुमियान जेसू आमच्या श्रेष्ठ याजका आराधन तुका सुमियान जेसू आमच्या जीवानी जीवानपणा आराधन तुका सुमियान जेसू आमच्या सुमिया इष्टा आराधन तुका सुमियान जेसू आमच्या बऱ्या गोवळ्या आराधन तुका सुमियान जेसू काकुलतीच्या देवा आराधन तुका सुमियान जेसू बोक्सनेच्या सागोरा आराधन तुका सुमियान जेसू संसाराच्या उसवाडा आराधन तुका सुमियान जेसू पिडा गुण करच्या आराधन तुका सुमियान जेसू देवसराक वाईट सक्तेक पाडाव करच्या आराधन तुका सुमियान जेसू मेल्ल्यांक जीवन दिवच्या आराधन तुका सुमियान जेसू भुकेल्यांक ददोशी करच्या आराधन तुका सुमियान जेसू रडतल्यांची दुखां पुसच्या आराधन तुका सुमियान जेसू फातक्यांक बोगसूच्या आराधन तुका सुमियान जेसू आमचे खातीर मुनीस जाल्ल्या
आराधन तुका समयान जेसू मनुष्य रूप घेऊन आमचे मध्ये जियेल्या आराधन तुका समयान उंड्याच्या रूपार खरंच आजाराच्या आराधन तुका समयान जेसू कुर्सार मरून आमची सोडवण केल्या आराधन तुका समयान जेसू आमच्या सुमिया आणि आमच्या देवांक आराधन तुका समयान आमच्या जेसू सुमिया आणि देवांक आराधन तुका अरदान समयान तुका सुमियान जेसू आराधन तुका समयान अरदान तुका सुमियान जेसू आराधन तुका समयान अरदान तुका सुमियान जेसू आराधन तुका समयान सगळं आम्ही उभे राहूया तर सुमिया ते त्रिएक देवाक आम्ही ओळखूया या त्रिएक देवाची स्तुती करून हे गीत आम्ही गावया जय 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 देवा बापाक जय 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 देवा पुताक जय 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 पवित्र आत्म्याक जय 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 त्रिएका देवाक ताळयो पेटून संतोषान नाचून उल्हासान सुमियाची स्तुती आम्ही करूया मोगाच्या न्हू जय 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 देवा बापा जय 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 जो कैसा जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा जय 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 देवा बापा जय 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 जो कैसा जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा आमच्या संगी गावया महिमेच्या देवाची महिमा वड्या थाळ्यान करिया स्तुती आमच्या सुमियाची आमच्या सोडवंदराची आमच्या संगी गावया आम्ही महिमा देवाची आमच्या संगी गावया आम्ही महिमा देवाची बोडा ताळ्यान करिया आम्ही स्तुती सौम्याची वड्या थाळ्यान करिया आम्ही स्तुती सौम्याची जय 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 देवा बापा जय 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 जो ख्रिस्ता जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा संतोषाची गीतां गावन उल्हासियान देवाक काळजान तावन उपकार भावन आमच्या सोमियाक आमी दिन वासुया आमचो देव बरो बरो करचो देव आमच्या सांगात आसा त्या देवाची स्तुती आमी गावया संतोषाची गीता गावन उल्हास्या देवा संतोषाची गीता गावन उल्हासियान देवा काळजां तावन उपकार भावन दिनवास्या सौम्या काळजान तावन उपकार भावन दिन वासुया सोम्या जय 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 देवा बापा जय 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 जेजू ख्रिस्ता जय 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 पवित्र जय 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 प्रिय देवा जय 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 प्रिय देवा जय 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 प्रिय देवा Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बशी आमी हाच्या पयल्या वचपाची आनी एक उतरां सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो कोण तरी निराशी जाला तिरासेनेन ताका भियोवन चलतेल्याक ताणें केदनान तरी सांडलां ताका उलो मारतेल्यांक ताणें केदनान तरी सोडलां परतून एपटी सांगता सोबीत उतरां हाच्या पयल्या वचपाची सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला तिरासनेन ताका भियोवन चलतेल्याक ताणें केदनान तरी सांडलां ताका उलो मारतेल्याक ताणें केदनान तरी सोडलां थोडे दिसा आदीं आनी एक मलगड्या स्त्रियेक हांव भेटुल्लो मोगाचें न्हू एक 2 वर्सां आदीं ह्या जोड्याची म्हाका वळख जाल्ली मलगडें जोडें पूण तांचे मदें दोगांय मदें संबंद बरो नासलो दादले आनी स्त्रिये मदें म्हजे लागीं येयली हांव वैयक्तीक तरान उलयल्लो दोगांयकी सांगातान उलयल्लो
आनी तेज्या उपरांत जंय इल्लेशे बदलाव तांचे सांगात तांच्या मोदें जाल्लीं मागीर भायर अमेरिका गेल्लीं थंयच दोगांय आसलीं आनी ही स्त्री अमेरिकान आसल्या कडेन एक दीस पडली पडून तिजो पांय 2-3 कडेन फ्रॅक्चर जालो कठीण फ्रॅक्चर जालो आनी थंयसर ऑपरेशना वयर ऑपरेशन 3-4 ऑपरेशनां तिका जालीं आनी तिणें घरान न्हय एका हॉस्पिटलान म्हणल्या बरें आनी एका सुवातेचेर कॅर करण्याच्या जाग्याचेर रावचें पडलें आनी ती थंयसर आसली मस्त तेंप आनी तेज्या उपरांत आतां भलायकी बरी जाल्या आतां चलता थोडे दिसा आदीं गांवाक आयलीं हांव भेटोंक गेल्लो मेळ्ळो आतां ती परत फाटीं अमेरिकाक गेल्या पूण उलयत आसतना तांचे लागीं दोगांय कडेन ददलो आनी स्त्री घोव बायलां दोगांय आसलीं हांवें मागणें केलें तांचे कडेन आनी घरा गेल्ल्या वेळार हांव तांचे कडेन उलयतना ही स्त्री म्हणाली म्हाका फादर हांव पडलीं म्हजें पोडणें देवान केल्लें देवाचें मांडावळ देवाचें योजन हांव पडल्या वरवीं म्हजो पांय फ्रॅक्चर जाल्ल्या वरवीं म्हाका वयर ऑपरेशनां जाल्ल्या वरवीं म्हजो आनी म्हज्या दादल्याचो संबंद बरो जालो म्हजे आनी म्हज्या कुटुंबांतलो म्हज्या भुरग्या बाळाचो संबंद बरो जालो आनी आतां आमचें कुटुंब मस्त आनी मस्त बरें जालां फादर आनी त्या देखून सुरवेर हांव पडलेल्या वेळार 2-3 दीस देवाक हांव दुर्स जालीं कित्याक म्हाका म्हणून हांवें देवाक विचारलें पूण आतां फाटीं पळयतना देवान कितेंय केलां जाल्यार म्हज्या बरेपणाक म्हज्या कुटुंबाच्या बरेपणाक देवान केल्लें आनी आज म्हज्या कुटुंबांत जायतें बरेपण आसा हांव मस्त मागतां फादर म्हज्या एक पूत धाकटेर मंगळुरांत आनी तोय ताच्या जिवितान मस्त संगती सारकें नाचता नांद सारकें वचना आतां ती म्हणटा आतां पुतातय मस्त बदलावन जाल्या पुतातय मस्त बदलावन जाल्या बदलून तो येतेच आसा फादर त्या देखून देवान म्हज्या जिवितान जायतें बरेंपण केलां देवान म्हाका सांडूना म्हजो देव म्हज्या सांगाता आसा आसलो Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगचनो मोरनाच्या वेळार आमी एक वासा बसता रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतलें सोबीत उतरां खाली मोरना वेळा मात म्हणी उरल्या वेळार नियाळ करूंक हें वासाब एक जगतें म्हणयेत आनी ह्या वाचपांत रोमाकारांक बरयलें पत्र अध्याय 8 वाक्य 35 तावन 32 कितें सांगता कोण तो म्हाका क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो कोण म्हाका त्या क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दोगदोवणी खाना जेवणाचो वा नेसनाचो तातवार आपाय वा तालवार वा मरण कोण म्हाका सुमयाच्या मोगातावन विंगड करूंक सकात आनी फुडें म्हणटा ह्या सर्वांती तान जाणें आमचो मोग केला ताचे मारीपात आमी संपूर्ण जैत धरता कित्याक इतलें हांव खंडीत जाना मरण जावं जिवीत जावं सैंब वर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पाताळ जावं कोणीय जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमयातय आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगात हांव आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तरीकून मोगाचेनो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन क्रिस्ताच्या सांगातपणातावन क्रिस्ताच्या सक्तेतावन विंगड करूंक कोणायकी अधिकार ना खंयच्याय सक्तेक बळ ना मोगाचेनो तरीकून कश्ट समस्ये दूख पिडा शिडा आमच्या जिवितान येवंक पुरो आमच्या जिविताचो एक वांटो मोगाचेनो ताणें कुशी वेल्यार खंयचेय ताका असाध्य म्हणलें ना खंयच्याय घडये ताका असाध्य म्हणलें ना केन्नाय ताणें निवरावेत भलायकी बरेपण आमच्या जिवितांत दिवयेत मोगाचेनो त्या देखून आमची फकत पातयेनी भावार्थ त्या सोमयाचेर मात्र गरज त्या देखून आमी सांगली ती सुरविल्लीं उतरां सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो कोण तरी निराशे जाला विचारा तुमकांच विचारा थोडे फुडें आमकां बोगलां जावंक बरो कश्ट आयिल्ल्या वेळार कित्याक म्हाका कित्याक म्हज्या कुटुंबाक कित्याक अशें घडलें आमी विचारूंक बरो पूण तेंत घडीत थोड्या तेंपान फाटीं पळयतना आमकां बोगानांगी सर्वेस्परान म्हाका सांडूना सर्वेस्परान म्हाका सोडूना त्या कश्टा वेळार दुखा वेळार सर्वेस्पराचो हात म्हजे थंय आसलो म्हूण आमकां बोगानांगी खंडीत आमकां भोगता मोगाचेनो किर्तन 22 ती उतरां म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हज्या देवा दिसभर हांव उलो मारता पूण तूं जाप दिनाय
रातभर हांव उलो मारता पूण समाधान म्हाका मेळना. ही आमची बोगना, आमच्या मनशांची बोगना. कित्याक आमी कश्टां आमी मनशां सैबाची. आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडा शिडा आयिल्ल्या वेळार, आमकां समस्या आयिल्ल्या वेळार, आमकां वायट आयिल्ल्या वेळार, आमकां मरण आयिल्ल्या वेळार, आमच्या कुटुंबान अवजीत आमी चिंतिनांतली घडितां घडल्या वेळार खंडीत निराश येवचें आमकां भोगता मोगाचें. हें खंडीत आमच्या जिवितान करता. काल हांव ब्रदर सजिताचें मागणें आयकोन आसलो. आयकत आसतना कोळालगिरी रितीर चलो नासता. एक थोडो वेळ हांव पळोवन आसतना एक कुटाम ताजें ताणें आपयलें मुखार. एक कुटाम फाटल्या 3 म्हयन्यांनी वा थोड्या 3 म्हयन्यांनी पटापट 3 फावटी एक्सिडेंटाक वळख जाल्लें कुटाम. 3 फावटी बावळो काट जालो, हात काट जालें, सगळ्या कुटुंबाचे सांदे 3 फावटी, 1-2 फावटी न्ही, पटापट 3 थोड्याच तेंपा भितर 3 एक्सिडेंटां कुटुंबां वयर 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 वयर. कुटुंबांत कश्ट येतात, जिवितांत येतात. तो वळू आमकां बगूंक बरो. सुमयांनी म्हणलें, म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलां. सुमयाची बोगणां तें आसलें. पूण सुमयान तक्षणा बापाक समर्पण केलें. आपणागत मोगाचें न्हू, बापाक समर्पण केलें. आमची बोगणां त्या देखून हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 13 वाक्य 5 म्हणटा सोबीत उतरां, सर्वेस्पराची उतरां ह्या बरोवपी अमारिपात लोकांक कळीत केल्लीं. कितें म्हणटा? हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. ही उतरां आमकां हर एका घडये आमच्या कश्टा वेळार, दुखा वेळार, पिडे शिड्या वेळार, समस्या वेळार आमच्या सुमयान आमचे कडेन उलोवचें उतरां ती मोगाचें न्हू. हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. एक घडी आमचे दोळे धांबिया. आमचे दोनी हात आमच्या मुखार उदारे आसूं दीत. सुमी तुजें नांव कान ह्या घडये म्हणटा, हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडून घालचो ना. हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडून घालचो ना. बाबा भयणी, हांव तुका सोडून घालचो, हांव तुका सोडचो ना, हांव तुका सोडून घालचो ना. सुमी तुजे कडेन उलयता, सुमी तुजे कडेन सांगता. फकत आमी सुमया सांगता रावचे तितलेंत आमच्या जिवितान गरजेचें. जर आमी सुमया सांगता रावता आमचे जिवीत नंदन जाता. तुमचे दोळे धांपून तुमी सांगा तुमची जबाब. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. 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 जेसू आमच्या सुमया आनी देवा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. जेसू आमच्या सोडवंदरा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. जेसू आमच्या जीवा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. जेसू आमच्या सुखा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू आमच्या इष्टा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. जेसू आमच्या बरोवशा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू आमच्या धैर्या. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. जेसू दाविदाच्या पुता. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. जेसू सर्गा संसाराच्या राया. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. जेसू बऱ्या गोवळ्या. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू दुलोप सैर्या. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू सर्गींच्या उंड्या. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू जिविताच्या उंड्या. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू संसाराच्या उसवाडा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू जिविताचे झरी. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू शांती सागोरा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू काकोलतीच्या दर्या. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू बक्षण्याच्या देवा. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू संसाराच्या बाचावे. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू आमच्या सर्व. आमी तुजे संगी रावता सुमयान जेसू. मोगाच्या भावा भयणी, तूं जेजूक म्हणटाना जेजू हांव तुजे संगी रावता म्हणटाना जेजू तुका कितें म्हणटा? भिये नाका बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा, धरून म्हजो हात हांव तुका सोलोन व्हरता, कांय भिये नाका बाळा. तर येत उतरांनी विणलेलें हें गीत आमी गायतना जेजू तुजे कडेन, तुज्या काळजा कडेन, हर एकल्या कडेन आमच्या कडेन उलयता म्हणलें आमी वळखून घेवया. आनी हें उतरांनी विणलेलें, सोबीत उतरांनी विणलेलें भोव अपूर्वेचें गीत आमी गावया. सुमयाचो मोग आमी साकया.
सुमयेचो सांगतपण आमी मोगया ताका कितलो हुस्को कितलो मोग आसा आमी ते समजून घेवया मोगाचे न्हू नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा मुखार तुसर धरून म्हजो हात दिता तुका म्हजो सांगा मुखार तुसर धरून म्हजो हात दिता तुका म्हजो सांगा. Thank you, Lord Jesus. Praise you. नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा. बाबा भयणी बेन तुका दिसतना खंत तुका भोगतना एकसुरपण तुका भोगतना कोणूच ना म्हणून तुका चिंतना येताना सर्वांनी सांडला उदास तुका भोगतना सोमी म्हणटा बाबा भयणी केदींच सांडचो ना हांव तुका हांव केदींच सांडचो ना तूं म्हजो बाळ तूं म्हजें बाळ तूं म्हाका मोगाचें तूं म्हाका जाय हांव तुजो मोग करता तूं म्हजो तूं म्हजें सोमी म्हणटा भंय तुका दिसतना खंत तुका भोगतना भंय तुका दिसतना खंत तुका भोगतना एक सुरो आसून कोणूच नासतना सर्वांनी सांडून उदास जाताना हे दीस सांसोना हांव हे दीस सांसोना हे दीस सांसोना हांव हे दीस सांसोना नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा पिडा तुका येताना कश्टा वयर कश्ट तुका दोसताना जिवितांत निरासपण तुका भोगताना तुजो बरोसो दंडलताना देवा सागी म्हाका सगळ्यांनी सांडला म्हणली चिंतना उदेताना तुजी पातयेनी सुकताना देवाचेर तुजे तैंत सुकताना सलवताना जिवितांत सलवणी तुज्या जिवितांत येताना बाबा भयणी जेजू म्हणटा केदींच सांडचो ना केदींच हांव तुका सांडचो ना हांव आसा हांव तुज्या सांगाता आसा तूं म्हज्या पायांतळा आसाय हांव आसा म्हणलो तो बरोसो तो सांगात तें धैर्य सुमी दिता बाबा भयणी सुमयेचेर पातयेनी दवर सुमयेचेर विश्वास दवर ह्या घडये तुजी पिडा शिडा संपूर्ण तरान ताच्या पायांतळा समर्पण कर तुजे कश्ट दूख ताका सांग तुजे निरासपण ताचे कडेन उलय आनी सगळी सलवणी तुज्या जिविताची ताका सांग सुमी आसा तो तुजो मोग करता जतन करता तो तुका सांडून घालिना पीडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना निराश जावन बरवसो सांगताना पातयेनी सुका सोलवणी येताना हे दीस सांसोना
आसाय तू म्हज्या पायांतळा आसाय तू म्हज्या पायांतळा. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Thank you for your wonderful love towards each and every one of us. Thank you, Jesus. Praise you. You are there with us. You love us abundantly. सुमिया तू आसाय, तू म्हजो मोग करताय, म्हाका सांबाळताय, म्हजी जिवीत सोलोन व्हरताय सुमिया. Thank you, Jesus. Thank you, सुमिया. Thank you. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तिसरी उतरां आयच्या पयल्या वचपांतली मोगाचें न्हू आनी एक सोबीत उतरां. धिक्कार भिवकुऱ्या काळजांक आनी उदासीन आतांक आनी दोन मार्गांनी चलतेल्या पातक्यांक. धिक्कार विश्वास आणलेल्या उदासीन काळजांक ताका कसलोच आसरो मेळचो ना. धिक्कार भिवकुऱ्या काळजांक मोगाचें न्हू. जेजू इतले बडी म्हणटा भिये नाकात भिये नाकात हांव आसा, पूण आमी मस्त बडी भियेतांव खावज येतांव. आमचो भावार्थ दंडलता आनी हांगासर कितें म्हणा उदासीन हातांक आनी दोन मार्गांनी चलतेल्या. थोडे बडी सोमियाचेर पात येता हांगाय येता आनी काही कश्ट आयले आनी खंय धांवता आनी खंय धांवता आनी कोणाचेर पातयेनी दवरता. दोन वाटांनी चलता, दोन मार्गांनी आमी चलता. आमचो अस्कत भावार्थ आमी दाखयता मोगाचें न्हू. सोमियाचेर तीर भावार्थ तीर पातयेनी गरजेचें मोगाचें न्हू. हांगा म्हाका उडास येता काल सकाळींचे पयले काल सकाळींचो वांजेल कालच्या सकाळींचो वांजेल माथ्यो वाचो वांजेल अध्याय 9 वाक्या 14 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. एक बापोई ताच्या पुताक देवसार लागल्या एका पुताक जेजू लागीं आपोवन हाडलें गडीत तें सगळ्या त्या वांजेलान. आतां जेजू वयर दोंगरार आसलो आनी दोंगरार तावन सकयल देंवन वेताना जायते जण खाली तर्क करून उलोवन आसले आनी जेजू लागीं येवन विचारता कालें कितें. आनी तो वळी एक बापोई ताच्या पुताक जेजू लागीं हाडलें आनी म्हणटाले म्हज्या पुताक देवसार लागा आमी तुज्या सिसा लागीं हाडलें आनी तांणी मागलें पूण तांचे वरवीं देवसाराक धांवणोवंक भायर घालूंक साध्य जालें ना आनी त्या देखून आमी तर्क चलोवन आसल्या. आनी तो वळू तो बापोई जेजूक एक उतार म्हणटा तुजे वरवीं कांयपुणी साध्य जाल्यार तुजे वरवीं कांयपुणी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवर आमकां पाव. तुजे वरवीं कांयपुणी साध्य जाल्यार आमचेर दया दवर आमकां पाव. आनी तक्षण जेजू कितें म्हणालो ताका कोताय साध्य जाल्यार सत्मंतेल्याक सर्व संगती साध्य. कित्याक त्या बापायन जेजू थंय अस्कत भावार्थ दाखयलो. साध्य जाल्यार ताणें कितें मागा जालें आले म्हज्या पुताचो देव सादावडे म्हज्या पुता भलायकी दी म्हणा जालें. ताणें कितें म्हळें साध्य जाल्यार तशें म्हळ्यार जेजूचे दुबाव केलो ताणें. जेजूक जाता वा जायना म्हणलो पातयेनी आयली. आमची ही मागणी मागतना थोडे बरें तशें आनी आमी म्हणटा साध्य जाल्यार ओके दोन संगती. एक सोमिया तुजी खुशी तर तें आनी एक ताणें खुशी वेल्यार आमकां बरें जाता खंडीत तें मागा जैत आमी. सोमिया तुजी खुशी जाल्यार म्हाका बरें कर म्हाका बरें दी ओके. पूण साध्य जाल्यार म्हणटाना आमचो अस्कत भावार्थ आमचो अशीर भावार्थ सोमिया तें आमी दाखयता. त्या देखून जेजून म्हळें साध्य जाल्यार सत्मंत्याल्याक ससंगती साध्य. आनी तक्षणा तो बापूय कितें म्हणालो सत्मंतांदनिया म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आदार दे. सत्मंतांदनिया म्हजो अविश्वास पयस करूंक तुंच म्हाका आदार दी. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो आज आमी सोमिया कडेन मागाचे तेंत म्हजो अविश्वास पयस करूं म्हाका कृपा दी म्हाका बक्षी म्हाका नितळ कर. हांवें जबार पोटी तुजे थंय म्हजो अस्कत भावार्थ दाखयला. सगळें आमी दिबी घालया. आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. आमच्या जिविताचेर एक घडी नदर घालतना हांवें थोडे बडी मुळान जावंक बरो साध्य जाल्यार म्हजे वयले कश्ट निवार. साध्य जाल्यार म्हजो वयले कुरीस काड. साध्य जाल्यार म्हजी पिडा गूण कर. साध्य जाल्यार तें कर हें कर. साध्य जाल्यार हांव सोमियाचें दुबावला एका लेखान
तुजी खुशी वय तर म्हाका नितळ कर बरो कर ओके आमी तशें म्हणनातल्या खातीर आज आमी पाश्चाताप पावया दूख पावया सोमिया ते अस्गत भावार्थ दवरलेल्या खातीर 2 मार्गांनी थोडे फाटी चल्लेल्या खातीर हांगा सोमियाचेर पातयेनी आनी कोणा मनशा फाटल्यान आनी खंय व्यक्ती फाटल्यान संगती फाटल्यान दवरल्या खातीर त्या संगतीचेर पातयेनी दवरल्या खातीर म्हजो भावार्थ अस्गत केल्ल्या खातीर एक घडये सोमिया कडेन दूख पावया बोगसाने पावया तो अखंड तीर कडपा सारको भावार्थ नातलेल्या खातीर तर ह्या घडये हें पवित्र उदक आमचेर मारतना आमचे शनायतना आमकां सक्कड पातकांतलें अविश्वासपणांतलें दोन नितळ कर म्हजो भावार्थ थीर कर सोमिया तुजें रगत वारय तुज्या रक्तान म्हाका दोन नितळ कर तुज्या रक्तान म्हाका पवित्र कर तुज्या रक्ताचें संरक्षण म्हाका दी म्हजो भावार्थ थीर कर म्हूण त्या सोमियाक उलो मारया त्या सोमिया कडेन आमी मागया आमच्या पातकाची दुखदन बोगसाने आमी मागया नितळ आमी जावया हें पवित्र उदक आमचे पाताक सगळे दोन काडून दी नितळ करून दी म्हूण ह्या घडये आमी मागया तुझे रग सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुझे रग सोम्या आत्म्यातान बागयता तुझे रग सोम्या पातादून ते काडता नितळीर मोळ म्हाका करता अमोली ते रग सोम्या मुझे सार होवी तुझे रग सोम्या मुझे शेना अमोली ते रग सोम्या मुझे सार होवी तुझे सोम्या मुझे शेना Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाचनो आता आमी 10वे क्लासीच्या PUCच्या भुरग्यां खातीर विशेष तरान मागता सेकंड PUC 10वे क्लासची भुरगीं जर कोणी आसात हांगा कोणी मुखार येवंक आशेतात खुशी व्हरता जाल्यार एक घडी सक्रामेंता मुखार येवन दिंबी घाला आमी तुमचे खातीर विशेष तरान ह्या घडये मागता तुमचे परिक्षे मुखल्यो पब्लीक एग्जाम बरेंगान बरोवंक फुडें करूंक तुमकां कितें पवित्र सकत करपाक गरज आसा ती मेळच्या खातीर कोणी आसा जाल्यार मौन आसा जाल्यार मुखार या आमी तुमचे खातीर मागतना उरलीं सगळीं आमी उबे रावया ह्या घडये मत्तेव वसवांजेल अध्याय 18 वाक्य 10 म्हणटा पळया ह्या ल्हाना पैकी एकल्याची सहित बेपारो करनाकात सर्गीं तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात म्हळ्यार हरी एका भुरग्यांक ल्हानांक तांचे दूत आसात सर्गार बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात बापा कडेन ह्या भुरग्यांक खातीर मागतात त्या दुतांक आमी उलो मारया ते दूत बापा लागीं मागून ह्या भुरग्यांक मोतीक उजवाड शिकची करपा परिक्षेन बरेंगाचे करपा शिकले मोतीन उरची ती करपा सुमी तांकां लागून येवन मागया तशेंच इजाया प्रवादी अध्याय 50 आनी 4 वाक्य 13 म्हणटा सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेसभर शिकयतलो आनी शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली त्या देखून सर्वेसभर शिकयतलो सर्वेसभराची जानवाय ती अगणित जावन आसा आनी त्या देखून सामुएलान मागलें जानवायेचें तेणें म्हाका दी बरें आनी वायट कितें तें समजून घेवची सकत म्हाका दी म्हूण तर ह्या 10वे क्लासीच्या PUCच्या भुरग्यां खातीर ह्या घडये आमी मागया मोगाचें साबार भुरग्यांक सर नांत कित्याक आज इस्कॉल आसा त्या देखून त्या भुरग्यां खातीर आमी विशेष तरान ह्या घडये मागया आमी दोळे धांबया आमचे दोनी हात आमी उबान धरया कोणा सक्कड भुरग्यांचो उडास येता तुमकां आज आमी वडोल नवे वेळार थोडीं नांवां वाचूं सांगलीं आमच्या कुटुंबांतल्या 10व्या क्लासीच्या ल्हान भुरग्यांक उडास काडया प्रत्येक जावन 10व्या सेकंड PUCच्या पब्लीक एग्जाम तुमचे कोणी भुरगीं उडास येतात मतीक त्या सक्कड भुरग्यांचो उडास काड्या त्या भुरग्यां खातीर ह्या घडये विशेष तरान मागया पवित्रत्म्याचें गीत एक चारान आमी गायत आसतना ह्या भुरग्यां खातीर विशेष तरान पवित्रत्म्याचें सकत तांच्या कुडीन वालच्या खातीर तांकां अभिशेक करच्या खातीर
तांकां बरी करून शिकोवंक उजवाड मेळच्या खातीर शिकले त्या मतीन उरच्या खातीर आनी मतीन उरले त्या पेपरान बरोवच्या खातीर त्या हातांक करपा आनी बरें फलितांश बरो फुडार सर्वेस्परान तांकां दिवच्या खातीर जरमाया प्रवादे मारी पाहता ते 29 वाक्य 11 म्हणटा तुमचे पासून म्हज्या मनान कसलो येवजें आसात म्हण तुमकां कळीत आसा की तुमच्या हिता पासून बरवशान बरलेलो फुडार तर ह्या सकट आमच्या भुरग्यांक ल्हानांत हांव व्हड पर्यंत आनी प्रत्येक जण धवेच्या PUCच्या भुरग्यांक बरवशान बरलेलो फुडार देवान दिवच्या खातीर ह्या भुरग्यां खातीर ह्या कडेन विशेश तरान मागया पवित्रात्म्याक उलो मारया पवित्र सकत करपा तांच्या कुडीन वाळून दिवन आशेवया ये पवित्रात्म्या ये या सकट भुरग्यांक तुज्या पांयां तळे ह्या कडेन समर्पण करता आमचे बहीण हांगासर आसा ह्या बहिणीचेर विशेश तरान आनी ताचे मारी पात हे सगळ्यांचे प्रतिनिधी जावन हांगासर आसा ह्या बहिणीचेर तुजे कृपा सकत विशेष तरान वाळय आनी तिच्या सांगाता सकट दावेच्या PUCच्या भुरग्यांचेर तुजे कृपा वाळय तांकां शिकोवंक मती उजवाड दी प्रत्येक जावन ह्या बहिणीक ह्या घडये तूं अभिषेक कर तुज्या सत्तेन भर तुज्या कृपेन भर तुज्या जाणवायच्या देण्यान ताका भर सकट भुरग्यांक दावेच्या PUCच्या त्या कृपेन भर सत्तेन भर तुजो पवित्र धाड तांचेर वत पवित्र सकत तांच्या कुडीच्या शिराशिरांनी म्हणल्यार वाळोवन दी आनी मती उजवाड शिकोवंक इंट्रस्ट आनी बरें शिकोवंक आनी ह्या दिसांनी मस्त वेळ शिकपा थंय दिवंक आनी सकट वायट संगतीन पयस रावंक आलाग रावंक तांकां मती उजवाड दी सुमियांची Upward, touch them, Lord Jesus. Bless them, Lord Jesus. Anoint them, Lord Jesus. May your mighty power flow into their life. Touch them, Lord Jesus. Bless them, anoint them, Lord Jesus. May your power flow into their life. तांकां जाणवायचे देणे दी सुमिया तूं वाडटा आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा जाणवायन वाडलोय तर आमची भुरगीं जाणवायन वाडोवंक तांकां करपा दी touch them, bless them, Lord Jesus. Bless them. Your power flow into their life. Bless them. Hallelujah. आता आमी सगळ्यांक त्या लायता ह्या पवित्र त्यालान हें त्याल आमचेर मागता आसतना कुडीन भलायकी बरेपण वाळोवन दी आमचो भावार्थ थीर करून दी सकड आमच्या कश्टां नश्टांचेर पिडे शिडेचे जैत व्हरूंक कृपा ह्या त्याला मारी पात मागणे मारी पात आमकां लाभून दिवन आशेवया पवित्रात्म्या उलो मारया ह्या त्याला रुपार पवित्रात्म्या सकत कृपा आमच्या कुडीच्या शिराशिरांनी म्हणल्या बरें वाळोवन भलायकी बरेपण आमकां लाभून दिवन ह्या घडये आमी मागया आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये तुझा राखोनाचा काळजाचे दार उघडे आसा येण्या तुझा राखोनाचा आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये आत्म्या पवित्रात्म्या दैवीक आत्म्या देवोन तूं ये आत्म्या पवित्रात्म्या
ताप नवे करूं तुये भोगना नवी करूं तुये शीताप नवे करूं तुये काळोख मुजो दावडा तुये जीवित उजवाडा भरून तुये काळोख मुजो दावडा तुये जीवित उजवाडा भरून तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैविक आत्म्या देवोन तुये सकड आमी दिबी घालया सुमयेचे आशिर्वाद आमी घेवंक वेता एक घडी परत आमची मागणी ते सवांग कितें आसात परत सुमयेच्या पांयतळ आमी समर्पण करया आमच्या कुटुंबा खातीर मागया आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सान्यान समोर उडास हाडया गांवांत तशें पर गांवांत आसली आमची बावडां आमची भुरगीं बाळां आमची युवजनां आनी प्रत्येक जण आमच्या घरांनी आसची मालगडी प्रायवंतां पिडेस्त बावडां तांच्या भलायके खातीर बरेपणा खातीर मागया कोणी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां कोणाक आमी मागता म्हणून बसयलां तांचोय उडास काडया तांच्या त्या सवां खातीर आमी मागया उडास येना जाल्यार सोमयाक सांगया सोमया मस्त जाणां खातीर मागता म्हणा आज तुज्या पांयतळा सांगता तांकां हर एकल्याक आपड म्हूण सांगया कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा म्हूण बघता तांचे खातीर मागया ह्या पवित्र थळा घेवच्या सक्कड भक्तिकां खातीर आमी मागया विविध रितांनी सेवा दान दिवची बरें मन दाखोवची जायतीं भक्तिकां आसात गांवांत तशें पर गांवांत आसात तांच्या हर एकल्या खातीर मागया तांच्या कुटुंबा खातीर सोमी तांकां 100 वांट्यांनी प्रतिफल दिवन दिवन मागया गांवांत तशें पर गांवांत जावन जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगलां तांच्या त्या सवां खातीर इराद्या खातीर भलायके खातीर बरेपणा खातीर कामा खातीर कामाच्या भद्रते खातीर तांकां सगळ्यांक सोमयाच्या पांयतळा समर्पण करया सोमयाची आशिर्वादां ह्या सक्रामेंतांत जावन ह्या घडये तांच्या जिवितांत तांच्या कुटुंबांत तांच्या वावरा थळार तांच्या बिझनेसांत हर एका संगतीने वाळोवन दिवन आमी मागया आनी ते सोमयाचे आशिर्वाद चडोवंक ताय जावन गावया गीत येद्या व्हडा सक्रामेंतांत येद्या व्हडा सक्रामेंतांत साश्टांग नमन करुया उर्विल्या त्या रूपां बदला Solvon vecha askat vishwam bhavartache mordivyam zashe papa tashe sputak ullasani stuti येसुमिया जेजू क्रिस्ता ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडूनचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगर सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां देन फावो कर जो जियेताय रात करताय सस्नाच्या सस्ना